हरे कृष्ण प्रभुजी स्टार्ट करछुआ। हरे कृष्ण सर्वांकई वंदन करताची आजच्या कार्यक्रम भगवत पुराण कोंकणी हांनी आयोजन केलेले दामोदर आरतीक सर्वांकई स्वागत करता। सो हांव एक हें सांगच्या इच्छा पवता हें सखीचंड माताजीन 7 दीस पेटयिल्लें भारी चंद कृष्णाने ಎಷ್ಟು ಅಂದ ಕೃಷ್ಣ ನಿನ್ನ ಮುಖರಾವಿಂದ ನೋಡಲೆರಡು ಕಂಗಳು ಸಾಲುವು ಕಂದ ಎನ್ನ ಉದ್ಧರಿಸಲು ಬಂದಿರುವೆ ನೀ ಗೋಲೋಕ ವೃಂದಾವನದಿಂದ ನನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ನೀ ಬರಿಗೈಯಲ್ಲಿ ಹಿಂದಿರುಗಿದರೆ ಏನು ಚಂದ ನಿನ್ನ ನಾಮಸ್ಮರಣೆಯೇ ಸಿಹಿಯಾದ ಮಕರಂದ ವಂಚಿತನಾಗಲು ಬಿಡಬೇಡ ಎನ್ನನಿ ನಿನ್ನ ದಿವ್ಯ ನಾಮಗಳ ಸವಿಯಾದ ರುಚಿ ಭಾರಿ ಚಂದ ಒಟ್ಟು ಯಾ ಸಖಿಚಂಡ್ ಮಾತಾಜಿನ ಪಟೇಲ್ ಪಕ್ಕ ತೋಚಿ ಕಂದು ತೋಚಿ ಮಕರಂದು तोची कसं म्हणतात आम्ही पोरू चोरा तोच दामोदर तगेलेची आजी आरती या पुरा महिन्यांत चलता असं कार्तिक महिन्यांत तो दामोदर आरती सो आज आम्ही दामोदर आरती पळोवच्याक आज दोग जन होस्ट आसाची रश्मी भट माताजी आणि शुभापई माताजी तांगे ते पळोवच्या वच्चा आणि तशें सांगू येता सची शिल्पा शणै माताजी हांणी या दामोदर अष्टकम सो ताचे पशी फुडें हांव मंगळाचरण सांगून हे कार्यक्रम सुरू करता। ओम अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। श्रीचैतन्य मनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपा कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं वन्देऽहं श्रीगुरुः श्रीयुतपदकमलं श्रीगुरून् वैष्णवांश्च श्रीरूपं साग्रजातां सहगणा ललिता श्रीरूपं साग्रजातां सहगणा रघुनाथान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधाकृष्णपादान् सहगणा ललिता श्रीविशाखान्वितांश्च हे कृष्ण करुणा सिंधो दीनबंधो जगत्पते गोपेश गोपिका कांता राधा कांता नमोस्तुते तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये वाञ्छा कल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण पुराजना खाव स्वागत करता दामोदर आरती का। सो आजी शुभापई माताजी तुमका स्वागत करता दामोदर आरती कोर्शाक। तशींची रश्मी भट माताजी तुमका स्वागत करता दामोदर आरती कोर्शाक। हरे कृष्ण माताजी। हरे कृष्ण। सो तशींचे दामोदर अष्टकम सांगू येताची शिल्पा शणै माताजी तुमका स्वागत करता शिल्पा शणै माताजी। हरे कृष्ण हरे कृष्ण। तुम्ही सुरू करायची शिल्पा शणै माताजी। हा सत्यव्रत मुनि विरचित दामोदर अष्टकम। नमामीश्वरं सच्चिदानन्दरूपं लसत्कुण्डलं गोकुले ब्राजमनं नमामीश्वरं सच्चिदानन्दरूपं लसत्कुण्डलं गोकुले ब्राजमनं यशोदाभियोलुकलादवमानं परामृष्टमत्यन्ततो धृत्यगोप्य यशोदाभियोलुकलादवमानं
परामृष्टमत्यन्ततो धृत्य गोप्य रुदन्तं मुहुर्नेत्रं युग्मं मृजन्तं कराम्बोजयुग्मेन सातङ्कनेत्रम् मुहुश्वासकं पत्रीरेकाङ्ककण्ठ स्थितग्रैव दामोदरं भक्तिबद्धम् इति दृक्स्वलीलाभिरानन्दकुण्डे स्वघोषं निमज्जन्तम् अख्यापयन्तम् तदीयेषु तज्ञेषु भक्तैर्जितत्वम् पुनः प्रेमतस्तां सतावृत्ति वन्दे वरं देवमोक्षं न मोक्षावधिं वा न चान्यं वृणीहं वरिषादपीह इदं ते वपुरनाथ गोपालबालं सदा मे मनस्य विरास्तां किमन्यै इदं ते मुखाम्बोज अत्यन्तनीले वृतं कुन्तलस्निग्धरक्तैश्च गोप्य मुहुश्चुम्बितं बिम्बरक्ताधरं मे मनस्या विरास्तम् अलं लक्ष्यलाभ्यै नमो देव दामोदरनन्त विष्णु प्रसीद प्रभो दुःखजलाब्धिमग्नम् कृपादृष्टिवृष्ट्यादिदिनं बतानु गृहाणि च मम च मेदाक्षिदृश्य कुबेरात्मजो बद्धमृतैव यद्वत् त्वया मोचितौ भक्तिभजौ कृतौ च तथा प्रेम भक्ति स्वकामी प्रयच्छ न मोक्षे ग्रहो मे उदरीह नमस्ते स्तुदाम्ने स्फुरदीप्तिदाम्ने त्वदीयोधरायात् विश्वस्य दाम्ने नमस्ते स्तुदाम्ने स्फुरदीप्तिदाम्ने त्वदीयोधरायात् विश्वस्य दाम्ने नमो राधिकायै त्वदीया प्रियायै नमोऽनन्तलीलाय देवाय तुभ्यं नमो राधिकायै त्वदीया प्रियायै नमोऽनन्तलीलाय देवाय तुभ्यं नमामीश्वरं सच्चिदानन्दरूपम् लसत्कुण्डलं गोकुले ब्राजमनम् यशोदाभियोलुकलादवमानम् परामृष्टमध्यन्ततो धृत्य गोप्य हरे कृष्णा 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 हरे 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 रामा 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 रामा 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 हरे हरे जयो राधा दामोदर राधा दामोदर राधे जयो राधे जयो राधे जयो राधे जयो श्री राधे जयो प्रभुपाद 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 जयो जयो प्रभुपाद जयो जयो गुरुदेव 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 जयो जयो गुरुदेव हरे कृष्णा हरे कृष्णा दामोदर अष्टकम की जय हरे कृष्णा शोभापय माताजी तुम्हें भारी चंद को तुम घर कड़े आरती हमको पुराजना कर पड़ोचाक हमको भागी दिला तुमको मस्त मस्त धन्यवाद भगवत पुराण कोंकणी तरफ ना तुमको मस्त धन्यवाद देता अशी जी
तुमकां कृष्णान सेव करच्या कृष्ण तुमगेले वयर प्रसन्न जावं तुमकां कृष्णा वयर आनीक भक्ती चोड म्हणून हांव कृष्णाले मागून घेता हरे कृष्ण तशींच रश्मी भट माताजी तुमगेले धुवेकर तुमकां खूब खूब धन्यवाद तुमगे ते आज आमकां पुराजनक दामोदर आरती पळोवची भागी दिली तुमकां तशींच हांव आमी पुराजन भगवत पुराण कोंकणी तर्फे तुमकां धन्यवाद दिता आनी कृष्णाले मागता अशींच तुमकां जेव्हा तुमगेले धुवेक तुमगेले पुराजनक कृष्णान वयर भक्ती आनीक चोड म्हणून हांव कृष्णाले मागून घेता हरे कृष्ण हरे कृष्ण ती पयरी मस्त Thank you. बेजार आशिल्ली माताजी ती करू मेळ्ळी म्हूण सांगून आजी अच्छा. आयली तिका देवान ते गेले हातान करून घेवचे तशें जाल्ले खूब खूब धन्यवाद तुमकां हरे हा. कृष्णा हरे कृष्ण तशींच शिल्पा शेणे माताजी तुमकां मस्त मस्त धन्यवाद तुमगे सुमधूर कंठान आमकां आज दामोदर अष्टकम आयकूत तशें करेलें आमकां श्रवण करेलें अशींच तुमी मुखार तशींच मुखार येवन कृष्णाला अशीच सेव कराची म्हणून हांव तुमगेले निमून घेता तुमकां भगवत पुराण कोंकणी तर्फे खूब खूब धन्यवाद हरे कृष्ण हरे कृष्ण हरे कृष्ण सो आज आमी पुराजन दामोदर आरती पळयली दोळ भोवन पळयलें दोन घरकडे आनी सुमधूर कंठान आमी अष्टकम आयकलें मस्त मस्त तुमकां पुराजनक धन्यवाद सो ह्या म्हयन्याची मस्त श्रेष्ठ कार्तिक म्हयनो पुराजना गो तस बट आज आनी श्रेष्ठ तसले म्हळ्यार आजी पुराजनाक गोतश प्रो गोवर्धन पूजा आजी म्हणून आनी तशी जी गांवांत ताजी गोपूज म्हणून आचरण करताची सो गोपूज कसं म्हळ्यार कृष्णाक गाय म्हळ्यार भारी प्रीती त्यामुळे तुमकां गोतस आनी गोवर्धन म्हणटाची गोवर्धनशील दुसरें न्हय कृष्ण दुसरें न्हय म्हणून तागेले नाम तोची म्हणून तशेंच आज आमकां गोवर्धन लीला बगे गोवर्धन लील पुराजनक गोतस पुराजनान आयकलं आमी भगवत पुराण कोंकणी तांगेल कार्यक्रमात मस्त आयकले कृष्णान तागेल सान बोटान गोवर्धन उकळ्ळे 7 दीस कंटिन्यूस रबिले पूरा लीला आयकले कसं निमित्त जालें म्हणून बट आमकां तांत कसं लेसन मेळटा आमी तांतू कसं शिकयेत आमी ते कसं आमकां कसं पाठ आमी घरकडे वर येता आमगे जिवनात कसं अळवडसून घेव येता म्हणून ताजे बगे आमकां सांगून दिवचे येता आसाची हिज ग्रेस मुरलीधर चरण प्रभुजी हांणी disciple of His Holiness Radhanath Swami Maharaj. So तांकां हांव आमंत्रण करता आसा 3 पटी आमी हरे कृष्ण महामंत्र सांगून हांव तांकां स्वागत करता हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण ओवर टू यू प्रभुजी हरे कृष्ण मस्त मस्त धन्यवाद माताजी जय राधा माधव सांगून सूट करूया जय राधा माधव कुंज विहारी गोपी जन वल्लभ गिरिवरधारी जय राधा माधव कुंज विहारी गोपी जन वल्लभ गिरिवरधारी जय राधा माधव कुंज विहारी गोपी जन वल्लभ गिरिवरधारी यशोदानंदन व्रज जनरंजन यमुना तीरवनचारि यशोदानंदन व्रज जनरंजन यमुना तीरवनचारि जय राधा माधव कुंज विहारी गोपी जन वल्लभ गिरिवरधारी जय राधा माधव कुंज विहारी गोपी जन वल्लभ गिरिवरधारी हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. हरिनाम संकीर्तन की जय। स्वामी शिला प्रभुपाद की जय। नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरयेत्। नष्टप्रायेषु भद्रेषु नित्यं भागवत सेवया भगवत्युत्तमश्लोके भक्तिर्भवति नैष्टिकी। कृष्णाय वासुदेवाय देवकी नंदनाय च नंदगोपकुमाराय गोविंदाय नमो नमः। अनंत कोटि वैष्णव वृंद की जय। श्रीला प्रभुपाद की जय। हरे कृष्णा। सुवेरी आमका श्रीमद् भागवत मातुकुनु धनची स्कंदांतु 25th चॅप्टर 13th श्लोक अस त्या श्लोकांतु अशी सांगता असं कृष्ण कृष्ण महाभागा त्वन्नाथं गोकुलं प्रभो त्रातुम् अर्हसि देवान्ना कुपितात् भक्तवत्सला। कृष्ण कृष्ण महाभागा त्वन्नाथं गोकुलं प्रभो त्रातुम् अर्हसि देवान्ना कुपितात् भक्तवत्सला। कृष्ण कृष्ण महाभागा त्वन्नाथं गोकुलं प्रभो त्रातुम् अर्हसि देवान्ना कुपितात् भक्तवत्सला। कोणाके ये श्लोक म्हणून आशेस की त्यांनी नोट करून म्हण येतात। हरे कृष्ण। कृष्ण कृष्ण महाभागा त्वन्नाथं गोकुलं प्रभो त्रातुम् अर्हसि देवान्ना कुपितात् भक्तवत्सला। हरे कृष्ण। कृष्ण आणि कोणाके म्हणका म्हण असवा ओके मैं कोणाके नाम म्हणजे लरी तर वर्ड टू वर्ड मीनिंग पडया
कृष्ण कृष्ण कसं सांगता असं ओ कृष्ण म्हणता असं महाभागा all fortunate one त्वत्नाथम तूची असले भितर होड मास्टरम मुख्य गोकुलम कोणाला गाये ತಂಗೆಲ್ಲ गाय चोरयतात ತಂಗೆಲ್ಲ प्रभो ओ देवा त्रातुम अर्हसी हमका सहाय करी हमका रक्षण करी देवा कोणाला तकोनु देवत जामशील इंद्राला तकोनु ना हमका कुपितात कोप्पा तंगेल कोप्पा तकोनु रागाचे भक्तवत्सला इतवळरी तू सगळा भक्ता तंगेला अति प्रिय जावनशील तंग प्रेंदित असं ट्रान्सलेशन सांगता असं श्रीला प्रभुपाद disciple त्यांनी The coward man and woman addressed the Lord. Krishna, Krishna, O most fortunate one, please deliver the cows from the wrath of Indra. O Lord, you are so affectionate to your devotees. Please save us. या श्रीमद भागवतम अंतू गोवर्धन पूजे ಬಗ್ಗೆ ಅಂತೂ अशी श्लोक आजचे विशेष दिवस अंतू सगळ्यांचे स्वागत असं गुरु महाराजाला पादारविंदा नमस्कार करून कृष्ण भावनामृताचे आचार्य जावनशील श्रीला प्रभुपाद तंगेले चरणारविंदा नमस्कार करून पूरा वैष्णव भक्ता तंगेले चरणांतू नमस्कार करून आईचे सेशन अंतू दोन उत्तर सांगू प्रयत्न करता असं तंतु कसले चुकेस म्हणजलेरी म्हाका श्रम कोरका कसले लायकस म्हणजलेरी म्हगेल गुरु महाराजाला कृपा मितीना आईचे विशेष दिसांतू सकाळीची आज व्हॉट्सअप पळयतना आमगेले चॅन्टिंग ग्रुप अंतू एक भक्त अस सॉल राउंड चॅन्ट करता असताना तांणी म्हाका काली गेल्ले तांणी काली चॅन्टिंग राउंड चॅन्टिंग उणी नंबर सांगिल्ले नम्मळ इतवीतीन उणी जाल्ले म्हणून तांणी म्हाका गेल्ले आजी गोपूज न्हय हांव गाय चरयतालो म्हाका मस्त गाय आस घरकडे आनी तांणे सांगले तांणी कसं सगळें आसा तांणी म्हाका फोट पेटोवन दिले 10 गाय आस काय तांगे तो सॉल राउंड रेग्युलरली चॅन्ट करता काली मात्र ताका नंबर उणी जाल्ली म्हळ्यार गायक ते कोटकेन तू पेंट करूक ताका सेव करूक चंद कोरून आजी भारी चंद कोरून ताजी पुरा फोट पेटोवन दिला गायक फूल माळू चंद कोरून गोपूज कोरून अति सुंदर जावन आशिल्ले भारी भारी तृप्ती जाली ते देखून की आत्ता कालांतूय इतले गायक मोल दिवन इतले अंतू जप करून पूरा करताले इतली की भक्त आसाची तांगेले येदे कुणी कृपा ते आमकांय मेळ्ळो म्हण सांगून देवाला मागून घेतले सकाळीची मागीर आलोचन केले गोवर्धन पूजे विशय कसं सांगचे बा पूरा जण काणी गोत्तस मू अपास उपास काणी सांगताना कसं म्हणता ती आमकां गोत्त आसा बा कसं लायक अपास उपास ऐकूचे फुडली वर्स सांगला गोवर्धन पूजेचे फर्स्ट इयर डॉक्टर विश्वरूप प्रभुजीन सांगला मागीर विप्रसुदामा प्रभुजीन सांगला पुरा जणाला ऐकला कसं करचे म्हणून आलोचन करताना लेखले लेसन्स ऑफ गोवर्धन पूजा करूया म्हणून तेन्ना मन सांगता महेशा जाय रे तुका गजाल चढविलावरी नुतची कोऑर्डिनेट करून बसल्या पावना मै असल सकट काडची तितली कॅपॅसिटी आसुवे तुका तेन्ना हांव कसं करतशील म्हळ्यार म्हाका दुबय वचूं आशिल्लें आजी तेन्ना हांव परमपूज्य राधानाथ स्वामी महाराजाले गोवर्धन पूजेचे लेक्चर दवरून ड्राईव्ह करूंक करतशिल्लो तेन्ना गुरु महाराजाले लेक्चर आयकतना तांणी दिता आशिल्ल्याची गोवर्धन पूजे तुकून कसं सकट आमकां शिकूं जाता तेन्ना तांगेले ते कृप आस म्हणजेल्यार एक 2-3 शिकवण त्या गोवर्धन पूजे बगेन तू आमकां आजी चर्चा करूंक प्रयत्न करूया त्यांनी
सुरवेरी सांगता आसाची 500 years फुडे चैतन्य महाप्रभुना गोवर्धना पळोवचेक वृंदावनाच्या मुखार आशिल्ले तेन्ना चैतन्य महाप्रभु जगन्नाथपुरी तुकून गोवर्धन पावला मात्र ते पाविले कूडले तांणी सनू एक फक्त गोवर्धनाचे पळयताची ते पळयले कूडले तांगेल मन हातून ते प्रेम भाव विभोर जावन भायर येता ते शील पळोवन ताका कुटोवन दवरता तांणी चैतन्य महाप्रभु आनी ताका कसं करताच म्हणल्यार तांतून एक सनू फातोर काडून एक दोरीन बांदून घेवन गळे घालून घेताची ते फातोर तांणी पळयले कूडले तांगेले दोळे तुकून बळबळीची अश्रू येता आनी ते शिलेक पुरा अभिषेक जाता तितली प्रेम तांकां उत्पव जाता शिलेक की हे गोवर्धन पूजे गोवर्धनाक पळयतना कृष्णराज कविराज गोस्वामीन सांगिल्लें की तांणी हेंच गोवर्धन शिले तांगेले प्रिय शिष्य जावन आशिल्ले रघुनाथ दास गोस्वामीक दिल्लें आसा आता मस्त भक्ता तांणी कसं करताची कार्तिक म्हयन्यांत वृंदावनांत वताची वृंदावना वचून हे ऑलमोस्ट 21 किलोमिटर्स आशिल्ले गोवर्धन गुड्डेचे परिक्रम करताची थंय वतना मस्त तांकां देवस्थाना आनी गोस्वामी तांगेले जागो पुरो मेळटा ताका पुरा प्रार्थना करून पुरा भक्ता तांणी तृप्तियेरी प्रेमारी आनी परिक्रम करून येताची तांचो मस्त नमुने परिक्रम आमी पळयलेलो आसा चमकून वतालो आसाची नंतर नमस्कार करून वतालो आसाची तशीची फातोर दवरून लॅप करून वतालो आसाची अशी मस्त मस्त रितीरी तांणी गोवर्धनाचे परिक्रम करता आसताची श्रीला प्रभुपाद स्वामीन अशी सांगोस की हे जन्मांतू आमी मरणा विशय केन्नाय आलोचना करताची जाल्यारी आमकां केन्ना मरण येता ना म्हणल्यार आमकां गोतना तांगेल मरण गोवर्धन गुड्डेच थंय जालें म्हणजे ताजे काही व्हड लायक अवसर विंगडना हा म्हणल्यार सांगू आसा इत म्हळ्यार कृष्ण ते खंडित जावन ताका मागशी कृष्णाला व्हरता म्हणून तांगेले लास्ट लायफांतूय तुमी पळयल्यार श्रीला प्रभुपाद लिलामृतांतू तांणी सांगिल्लें की गोवर्धन परिक्रम करता म्हणलें गोवर्धनाचे विशय आमकां गोत्तास की काणी कृष्ण सान आसतना कसं करता आशिल्लो म्हणून कृष्णान एक पंथा आनो आनी तांगेलो नंद बाबा तांगेले पुरा ब्रजवासी सोडटा आशिल्ल्याची त्या वेळार कसं म्हणटा आशिल्ल्याची की तांणी पुरा रेडी जावन तयारी करता आशिल्ल्याची व्हड एक यज्ञ करूंक ते यज्ञा खातीर पुरा गांवची जण ಒಟ್ಟು कोरून ते तयार करूंक भायर सरलेल्याची तेन्ना कृष्णान निमगे येता ना तू कसं करता आसा ना म्हणून तांतू मुख्य जावन आमकां लेसन जावन कसं पॉइंट नंबर 1 फर्स्ट लेसन कसं म्हणल्यार अंडरस्टँड फुल्ली बिफोर डुईंग कसं करताची म्हणाल आमकां सुरवेरी कळटा म्हणाल एक पाठ ह्या उदाहरणान आमकां दिता आसा तेन्ना नंद महाराज उत्तर दिता की आमी वैश्य कुलांतू जन्म जाल्लो आसा
आमगेल मुख्य जेवण आशिल्लें सेव कसो आसा गाय चोरोवचे आनी व्यवहार करचे घेवचे दिवचे करचे पुरा आनी कृषी करचे ह्या तिनी वैश्य हांकां सांगिल्लें आसा ताजे खातीर कसो जाय कृषी गोरक्षक मुख्य जावन पावस जाय आनी पावसाचे देव कोण आसा देवता जावन आशिल्ले इंद्र भगवान ताका तृप्ती करचे खातीर आमी वरस वरस हें पूज करता आसाची या याग करता आसाची म्हणटाचे तेन्ना आमकां तूं कसो मना करून घेवका फर्स्ट पॉइंट आमकां मना करून घेवका अशी न्हय की आमी सादारण आमी कसो करताची आमकां कसो म्हणटाय गोत ना कोणें क्वेश्चन नेमगेले रे तुमी ते करताच रे हे म्हाका गोत ना तुमगे ल्हान केली म्हणून हांव केल्ले पूण आमी सांगता आमकां फुल अंडरस्टँडींग आसना कसो करताची म्हळ्यार नंद महाराज क्लियर जावन उत्तर दिता आसा मिगेल आज्जो पिज्जो पुरा करता आशिल्लेची कसं करताच म्हणाले मग गोत आसा म्हणाले नंद महाराज ते सांगून दिता तेन्ना आनी तो आनी एक लेसन कसो आमी फुडली क्लासान त्यो आमी शिकिल्लो आसा दा अपराधान तूं डोंट बी रिच्युअलिस्टीक म्हणाले रिच्युअल टू स्पिरिच्युअल तातूंत कसो सांगिल्लो आसा अशी जी कोणाय पुणी करताच म्हूण सांगून उत्तर कळना तिले करूनच म्हणाले तेंची फर्स्ट इम्पॉर्टंट पॉइंट आमकां कंबायन करूया कसं म्हूण गोत ना तिले बरीची कसं एक धर्मशे करचे म्हणाल करूनच म्हणाले आमी हांकां शिकून काडटा तांतू नंद महाराजान सांगून जेताची कृष्ण इत्तिमितीन इंद्राक पूज करच नाका म्हणटा आसा ताजे बदलाक तुमी वचून गोवर्धनाक पूज करका गाय पूज करका म्हणटा आसा कृष्ण अन्नाले तेंची तांतू कसो सांगता आसा म्हणल्यार इंद्रो देवत जावनच पुरो जाल्यारी तागेले ड्युटी कसले म्हणल्यार पावस दिवचे जाल्यार कसं आमी मना करून घेवका तांतू आमी चांग गुण केल्ली म्हूण जाल्यार आमकां ताजी फल मेळटा चांग फल आमी वायट केल्ली म्हूण जाल्यार आमकां वायट नमुन्यार फल मेळटा तशीच आमकां जावका जाल्यार नातल्यार इंद्रा ड्युटी कसो आसा थंय पावस दिवचे आनी कृष्ण ताजे उदाहरण सांगतास की समुद्राक समुद्र यज्ञ करना जाल्यार थंय इंद्र पावस दिता जावका म्हूण नाही दिवचे तागेले ड्युटीशे ते करता आसता तांतू आमकां मना करून घेवका कसले तांतेंगेल ड्युटी दिल्ले तांणी करता आसताची ताजी खातीर सेपरेट जावन आमी कसले पळोवका म्हणना उदाहरणाक आमी इलेक्ट्रिसिटी बिल आसता आमगेले नाल्यार टेलिफोन बिल त्या इलेक्ट्रिसिटी बिल आमी म्हयने बंद चमकल म्हणजे इलेक्ट्रिसिटी कट जायना ताजी खातीर इलेक्ट्रिसिटी म्हयने आमगेले घरकडे येवचे खातीर आमी त्या मिनिस्टरा वचून प्लीज करता म्हणना ताका मस्का घालका म्हणना की मिगेल घरकडे इलेक्ट्रिसिटी येवचे खातीर हांव केन्ना केन्ना वचून तांकां वचून पळोवका म्हणना म्हणून मिनिस्टरल काम कसं सक्कट घरकडे इलेक्ट्रिसिटी पावतले ते पावली म्हणजे जाल्यार तो मनीस खंय इलेक्ट्रिसिटी दिल्ला तो ताजे बिल्ल बांदता आसले तो कशी उपयोग करता आसा आनी ताजे बिल्ल बांदता आसले म्हळ्यार मात्र पळयले पळय तशीच कृष्णाक सांगून दिता आसा इंद्राल रोल कसो म्हणल्यार पावस दिवचे तागेले ड्युटी ताजे खातीर तुमी सेपरेट वचून ताका प्रार्थना करका म्हणना ताजे बदला कसं करका आम्ही कृष्ण सांगता असं पळय आम्ही वैश्यान तुजे लायल्यात आमकां मुख्य जेवण कसं आसा गाय गायक पूज करका
तशीच ब्राह्मणा तांकां सर्वश्रेष्ठ जावन कोण आसाची चारी अंतू चारी वर्णांतू ब्राह्मण तांकां प्लीज करची खातीर तशीच ह्या गोवर्धन आमकां पुरा फल आहार मागीर फूल गाय तण ते पुरे दिवचे हे गोवर्धन ताका प्रार्थना करका म्हण सांगून कृष्ण सांगून दिता. कृष्णाचो उद्देश कसो आशिल्लो? कृष्ण सुप्रीम पर्सनालिटी ऑफ गॉडेड परमेश्वर तांगेले तांकां आमकां कृष्ण दाखोवन दिवचे प्रयत्न करतास की विंगड कोणाकय तृप्ती करच नाका, साक्षात परमात्माक तृप्ती केल्लेरी. श्रीमद भागवतमांतू अति सुंदर जावन आशिल्लो श्लोक आसता का देव ऋषी भूत प्रेत नृणं प्रतनं न किंकरो नयं ऋणीश्च राजन् सर्वात्मान यः क्षणं शयनं गतो मुकुंदम प्रियर्थ कृतम. अजर तू कसं म्हणले री आमगेले परमात्मा जावन श्री मुकुंदाले पादारविंदांतू शरण घेतली म्हणजे री विंगड कोणाकय आम्ही दिवका म्हणना. विंगड खंयचेय देवता जावो ऋषी जावो व्यक्ती जावो कोणाकय कसलेय ऋण जावन आसनाची म्हण सांगून कृष्ण परमात्मा सांगून दिता असं अन्नाक. तेन्ना आमी कोणाक भक्सूक साक्षात कृष्ण परमात्मा. तशीच विंगड एक कडेन अति सुंदर जावन आशिल्लो एक श्लोक आसा यथा तरोर मूल निषेचनेन म्हणून तांतू कसं सांगतास म्हणले री पुरा ते रुक्काच्या बेराक उद्दा घाल म्हणजे री ताची पुरा रुक्का पावता विंगड कसले करत नाका. तशी जी एकलेक देवताक आमी वचून प्रार्थना करता म्हणना ताचे बदलाक साक्षात कृष्ण परमात्मा केले री त्या बाकी पुरा जण पावता म्हणाले कृष्ण हांगा हे उदाहरणा मुखांतर सगळ्यांक सांगून दिता. तिन्नीचे पाठ अंतू कसं शिकवस म्हळ्यार आमगेले अहंकार कशी उणी करका काडका म्हणाला ताका दोन्ही नमुन्याचे प्रयत्न करू असं. एक स्वयं आम्ही प्रयत्न करता की आमगेले अहंकार उणी जावचे ताका आमी कसं करता असायची आमगेले स्टार्ट करतना आमी रिच्युअल जावन स्टार्ट करता असायचे. कसं जप 4 नियम कसं ते जप करता असायची हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे. ते आमी सगळे स्टार्ट करतना कसं करताची कसले कोण का म्हणना आमकां बरी जप केलं पुरो म्हणटाची. एक राउंड केलं पुरो म्हणटाची. एक राउंड करी तू पळला ट्राय करी म्हणून एक राउंड करता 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 आमकां कसं जाता ताजेवरी प्रेम उत्पन्न जाता. ते करनी म्हणजे री त्या रिच्युअलिस्टीक जावन आमी करतना आमी प्रेम ताजेवर उत्पन्न जाता आणि ताजी पवर आमगेले वयर आसता. ताजे कसं जोडसू का 4 नियम. 4 नियम कसले नो intoxication, no illicit sex, no gambling, no meat eating. मांसाहार टोटली वर्जित. स्त्री संग ऑपोजिट सेक्स illicit sex actually of illicit sex ते टोटली वर्जित आणि पिवचे करचे टोटली आणि दूत गॅम्बलिंग ते टोटली 4 pillars of dharma
मी टोटली त्या फॉलो करून हे अवॉइड करता. त्यांना अंग कसं करतं असं तुम्ही पळव नस का की श्रीमद भागवत माझ्या भागवतामृता जो इंद्र म्हणलेली देवता लोकाच्या असले भितर होडू अशी नाही की तो एका सुरू म्हणून चलेरी कृष्ण दिसल्या की कितले होड जावो तागेल मन आणतो थोडेची अहंकार येईल असं इगो येईल असं प्राऊडनेस येईल असं तका कसं कोर का थोडेची पाठ शिकवो का एक पण दिस उपोर या कहाणी दिसत बा यशस इंद्र म्हणलं त्यांनी लायक नाही वे श्रीमद भागवत मानतानी त्या भगवतामृतांतू इंद्राला पोझिशन सांगितलं सर इंद्रानं यज्ञ करताना साक्षात परमात्मा विष्णू स्वयं ते येता गरुडारी अशी नाही की थंय येऊन बसता आमक दिसना म्हणून सगळ्यांक दिसता परमात्मा विष्णू थंय येऊन तागेले यज्ञाचे फल स्वीकार करता तितली ओव्हर पोझिशनर असं इंद्रू तसल एक व्यक्ती इंद्रू ताका ड्यू रिस्पेक्ट आम्ही देऊ का तू काही चुकी ना जल्लेरी कृष्णा दिशील कसं असं थोडे तक अहंकार येईल असं त्या तागेला तुकून दूर कोरता म्हणून त्या दूर कोर्च कतिरी या लिहिल्यान कृष्ण तक पाठ शिकयता असं भगवद्गीतेन तू एक श्लोक की ये यदा मां प्रपद्यन्ते तां तथैव भजाम्यहम् मम वर्त्यन्तु न मम वर्त्मानु वर्तन्ते मनुष्या पार्थ सर्वशा कौन मिगेल शरण जत की आवतंका तजित कीत तज्जे फल दिता कसं कोर का त्यांनी मिगेल संगील तशी मिगेल वाटेर येऊ का म्हणून कृष्ण परमात्मा अर्जुना सांगता असं त्याला आमगेल ड्युटी कसं असं अर्जुन इंद्राक तक ड्युटी दिलेलं कसं असं पावसा दिवचे तका स्वयं होगळसून घेऊन पावस देऊ का म्हणून ताण तागेले ड्युटी करून वच का म्हणत ಕೊಡ್ತು मस्त पण कसं जात असं इंद्राला पोसिशनारी आम्ही कशी असतात म्हणून आलोचना कोंपळ्याची इंद्रा सोडी आमका केदनायकलेन होगळसिले तू लाय काम केला रे म्हणतात आमका मस्त खुशी जाता हास पर येता आमका दिसता ओ कोत असं अनेक एक उदाहरण सांगले रे आता आम्ही एक ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स असच म्हणले की आम्ही पार्टी जम करला असं त्यांना त्या पार्टीन तू सांगता असायची आजी एक सत्संग असं तका वच्चे वच्चे म्हणून आलोचना करता असताना त्यांनी म्हणता कसं ना रे तू कसला वच्चे तू त्या श्लोक होतच ना त्यांनी आजी काढचे तू त्या गाडी होत असं गोवर्धन पूजेचे आलोचना करून पडे वही वही मग होत असं नमगे मन दिसता मग गोतच ना त्यांनी ते सांगवचे गोवर्धन पूजेचे विषय मग कसं सांगता त्या कहाणी ऍक्च्युअली तू संगीला ऐकला भारी छंदशील तू संगीले तागेले काही चंद कोण तुक सांगू जात ना तुक त्या मनावत ना हिंगेल मनात आणि किती दिसतं वही नव्हे मग गोत असं इंद्रस कृष्णस वही मग गोत असं मग गिरी कसं दिसता कसले जावं कारण सांगील ऐकूच्या बद्दल म्हणलं इथे ते वचून टाइम वेस्ट करत असं ते श्लोक तू सांगील पड भारी लायक असं नमगेला अहंकार मन तशी असत की नक्का बा सोडिया तेवच नका उपास कसं ऐकूचे मग गोत शिल्याची तागेला काही चांग कोण एक पण दाव म्हणून पुरं पण जण सांगता नमक दिसता आवाज ओढू त्या प्राऊडनेस कृष्ण भावनामृतान सांगील नाही भक्ता सांगील नाही भक्ताला मनान कसं असका हांव सगळ्यापाशी सानू दास मिगेला कसले कॅपॅसिटी ना देवा मिगेला कसले ना कॅपॅसिटी ना गुरु महाराज तुमगेल कृपा मितीन कृष्णाल कृपा मितीन मात्र मग करू जावचे भक्ताल कृपा मितीन मात्र मग करू जावचे मिगेल जावनशील क्वालिफिकेशन मग कसले ना म्हणले आम्ही मना करून घेऊ
जलेरी माया कसं करता ಒಟ್ಟುಮುತ್ತು ಸುತ್ತಮುತ್ತ ಶಿಲ್ಜಣ आमक मस्त नमुने आमक प्रकोपित कोरनो तंतु आमका तंतु भायर जेचक मस्त नमुने वाट पळयता जलेरी आम्ही कंटिन्यूस भक्त संघा उठस म्हण जलेरी ना म्हण जलेरी ते कीर्तन भजन पुरा ऐकून कोरनो अस म्हण जलेरी ताजे तुगून भायर जेचक मस्त आमका दिसना भायर नाका म्हण दिसता मस्त पण दिसू पुरो एक प्रश्न निमगेलेलो आशिल्ले अर्थ हांव आयकलेले की चेडवाना कोणकी एक अर्थ एक सेशन जाता निमगेलेले चेडवाना हांव आरती दाखयतना इथे कशी दाखोवचे म्हण सांगता आसा ते दिखावा नमे कशी आरती दाखोवचे ऑनलायन विंगड जण दाखोवचे खातीर आमी आरती करचे कृष्ण परमात्मा हे उदाहरण तू अन्नाक सांगून दितास की अन्ना पळय तू कोरची हे क्रम पूरा करी जलेरी इंद्रा खातीर न्ही गोवर्धना खातीर गोवर्धना पूज कोरका म्हूण आनी ते कोरची कसं सकल क्रम करता आसा ते तशीची गोवर्धना कोरका तितले इम्पॉर्टन्स दिवन तितले नमुने व्यंजन खाण प्रसाद भोग पुरा छोडोवन फूल पुरा छोडोवन कोरका म्हणून कृष्ण सांगून दिता आसा ते कृष्णान म्हणी की तशें कोर नाका गोवर्धनाक आरती केल्या पुरो हे पुरो कसले कोरका म्हणून ना म्हणाल न्ही म्हणाले तेंची आमकां दिसू पुरो इत्ती मितीन आमी तशें ते आरती आतां ऑनलायन दाखयतना ते पळोवन एकल्या कुणी मना दिसू पुरो असो पळय तिणी केल्लेलो आसा आरती नाल्यार ताणी केल्लेलो त्या आरती आसा ते आमकां तृप्ती जाल्लेलो आसा म्हाका इत्ती मितीन करूं नज्ज हांव घरकड बसून करची न्हय कसली चुकी ना हांव तांतू हांव कसली चुकी न्ही न करचें देवाले आरती करची जस्ट घरकड बशील कडेन दिव्य वाती घालून आमी एक आरती करताच दामोदराक तांतू तृप्ती मस्त मेळटा की ना की म्हणून आमकां पक्कन त्या वेळार कळयच ना सुरवेर नवे नवे करताले जाल्यार तांतू मेळची एक कृपा आस पळय ते मस्त फळ आसता ते पळोवन इन्स्पायर जाल्लेल्याक एक कृपा मेळटा ते दाखयलेल्याक एक कृपा मेळटा ते आयकलेल्याक एक कृपा मेळटा विंगड एक मटेरियल उदाहरण आमी करूया भौतीक जेवण आशिल्लें आमी मितीन एडवर्टायजमेंट पळयताची एडवर्टायजमेंट जेवण ते केन्ना केन्नाय तेंच एडवर्टायजमेंट दाखयताची एक पण दाखयला पावना वा तांकां खंयचे एक साबून जेवो नाल्यार आंगल जेवो नाजाल्यार लिपस्टिक जेवो ताजी एडवर्टायजमेंट एक पण दाखोवन पूर करूं येता उपास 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 एक अंतू आमी एक टीव्ही पळयतना एक दिसांतू 20 पंथा 30 पंथा एक नमून एडवर्टायजमेंट दिता येता आसा ते मनाक उपास उपास ते आयटम तांकां घालचे खातीर आनी तांतू छंद येवचे करचे कसले ना आमगेले मन आंतू केन्ना केन्नाय ते उडगास खडोत तशीच कृष्ण भावना अमृतांतू ताचे काही श्रेष्ठ जावन सांगिलास की आमी ते सांगील मंत्र जावो ते कृष्णा मंगळारती वतना देवाक केन्नाय आमी मंगळारती वता म्हणले की पळय करता म्हणले की तेन्ना सकाळी देवा पळयलेले कुडले मस्त तृप्ती जाता ते तृप्ती जात मात न्ही मस्त मोग येता देवा वयरी पळय कितली छंद करून आमी श्रृंगार करता आसाची कितली छंद करून आरती करता आसाची देवाल कितली कृपा आसा आमगेले वयरी म्हणलें तेंची हे पाटू आमकां कसले अशी दिखावा करची न्ही आमी ते ताजे मितीन मस्त फल आसा म्हणलें आमी आमकां शिकूंक प्रयत्न करता आसाची मस्त नमुन्याचे काणी अंतू आसा मस्त नमुने आटंत आसा जाल्यारी आज समय असा इश्ना आमकां पुरा कवर करूंक जाल्यार एक दोन पॉइंट आनी एक कवर करता आसा हांव की साक्षात गिरिराजाले रूपारी कृष्ण परमात्मा ते गुड्डेर वचून बसता तेगेले गोपालक जावन आसता तो तशीची गोवर्धन रूपारी कृष्ण थंय प्रत्यक्ष जाता आणि ते अति सुंदर जावन अशी भारी व्हड ते रूप गिरिराजाल रूप
त्या व्रजवासी पुरा कसं करताची ताका नैवेद्य अर्पण करूंक लायताची ते निवेद्याक पुरा नमुने रुची रुची खाण आम्ही मस्त बरंच पळयलेलं आसा की गोवर्धना कसं सगळं दिताची म्हणून ते उंड जेवो मांड जेवो श्रीखंड जेवो दूध पाकू सुर्नाळी मस्त नमुने गशी चणे गशी तोरी गशी दूध पाकू दाळीतोय तशी मस्त व्हरायटी भोग पूरा गांवची जन उट्ट कोरनु गिरिराजाल मुखारी अर्पण करताची गिरिराजू पळयलेलं खोडले कसं करता भारी तृप्ती जाता त्या गांवची अशी पुरा जण थंय कसं सकट मेळटा फल फूल खाण सकट कोरून तांकां जल तितले प्रयत्न करून हाणू भोग चोडाच्या प्रयत्न ते अति तीव्र जावन व्हड जी ते रूप एक पंता ते पुरा खाण अनियो खाण जाता अनियो अनियो गिव मी मोर म्हणाल मिनिंग ते अनियोर म्हण आनिके जाय म्हणाल करत असता ते पळयले लेची पुरा प्रजवासी तांकां तू भय जाता कसं करचें बा कृष्णान सांगील म्हणून मी केल्ले गोवर्धन पूज करतना भोग चडयतना एक पंत तितली केल्लेले सरली मू कृष्णा कसं करचें कृष्णा पळोवन तांणी ಒಟ್ಟು कष्टार पळयताच कृष्णाक कृष्ण चंद कोण हासून सांगता ताका भारी प्रितेरी मोगान एक तुळसी पान दी तशी ब्रजवासी तांणी प्रितीरी एक तुळसी पान चडयताच ते प्रितीन मेळ्ळेलेची गिरिगोवर्धनु अति तीव्र जावन तृप्ती जाता भारी खुशी जाता आणि तांणी ते घेतील पुरा भोग तांकां मागशी प्रसाद जावन दिता आम्ही भगवद्गीतेंत ऐकला की पत्रं पुष्पं फलं तोयं यो मे भक्त्या प्रयस्यति तदहं भक्त्युपरतम् अस्नामि प्रयतात्मना कसं त्याच्यावर तू म्हाका ओडोड्ड कसं केल्ला म्हणून दिल्ला म्हणून नाही मुख्य म्हणून देव सांगता असं कसं मुख्य तीरी प्रेमारी तुम्ही दिल्ला नाव आम्ही महाभारतांतू ऐकलेलंच की दुर्योधनाना 56 भोग देवा खातीर अरेंज केलेलंच कृष्णा ताचे काही कितली की तृप्ती जाल्ला की कृष्णाक विदुरान आणि विदुराणीन केळ्या साली दिता आणि तुम्ही कसं मना करून घेऊ का तशीच आम्ही विंगड काही पळयला सुदामान हो दिवचे थंय आम्ही मना करून घेऊ का कसं पाटू देवाक दिल्लेलं आयटम नाही मुख्य थांतू आमगेले मोगू भक्ती असं की म्हणलं मात्र मुख्य लास्ट पॉइंट जावन आवा इंद्रान कसं अंतकून पाठ शिकिले म्हणले आम्ही पळोया इंद्रान तागेल कोप पूरा या ब्रजवासीर काणू तो पळयतास की कृष्णाना सनू बोट्टारी गोवर्धन उकळलस सान बोट्टारी सकलो गोवर्धन 7 दीस उकळ आणि 7 रात ताजी मुळांतू पूरा ब्रजवासी गोपी तांकां राबयलेलस रक्षण करच खातीर भायरी इंद्रान कितले प्रयत्न केला की कशी पावसाळो चेक करू का तांतू इंद्रा मना गेले हांव खेळलेलं सानू चेल्लेले नाही साक्षात कृष्ण परमात्मा लेगी मस्त चुकी केला हांव त्या पाठ शिक्की लेची ತಂಗೆಲೆ ಪಾದಾರವಿಂದಂತೂ ಕೃಷ್ಣಾಲ ಪಾದಾರವಿಂದಂತೂ ಇಂದ್ರದೇವ ವಚನ ಪಡ್ತಾ ತಂತು थैवच्ची कतिरी सुरबील सहाय घेता सुरबील सहाय घेऊन थैवत्ता
पण तू मागून घेतस की इंद्रू मका सानून म्हणे रे काही मोल नतील तसले एक सेवा हे वृंदावनांतू आवा एक धूळी जाऊन असत देवा म्हणून सांगून मागून घेता इंद्राक तकल पूरा ते राग कोपू पूरा वत्ता आणि चैतन्य महाप्रभु शिक्षाष्टक सांगू असं तृणादपि सुनीचेना तरोरपि सहिष्णुना अमानिना मानदेना कीर्तनीय सदा हरी कोणाला कीर्तन कोरका सदा हरिही कशी कोरका एक तणावरी भागून पूरा सैसून घेऊन कृष्ण परमात्माला पादारविंदांतू धूळी जाऊन आम्ही प्रार्थना केली म्हणजे आमगेले भक्ती जीवनांतू आमका मुखारसून वचत म्हणाले आटू आमका इंद्रदेव सांगून दितस आईची सेशनाक हांगा आम्ही विराम दिवचे पळोया ते विराम दिवचे पुढे अति सुंदर जावन एक श्लोक आसा गोवर्धना बग्गेचे ते हरिभक्ती विलासातून ते सांगूक आजी प्रयत्न करयाची या श्लोक अशेच की मंत्र गोवर्धनधरं वंदे गोपालं गोपरूपिणं गोकुलोत्सवमीशानं गोविंदं गोपिका प्रियम् गोवर्धनधरं वंदे गोपालं गोपरूपिणं गोकुलोत्सवमीशानं गोविंदं गोपिका प्रियम् गोवर्धनधरं वंदे गोपालं गोपरूपिणं गोकुलोत्सवमीशानं गोविंदं गोपिका प्रियम् आजची सेशनांतू कसले चुकी जाला म्हणजे क्षम देऊ का लास्ट एक मंत्र सांगून श्री भागवतामृताचे 2.4.7 तंतुलेख मंत्र सांगून आईचे कथाक विराम दिता केदनाय याते सुंदर रूप देवाले मनांत असो म्हणून सांगून मगन घेता असं अति सुंदर जावन आशिल्ले हे गोवर्धनाले दामोदराले हे रूप श्री कृष्ण गोपाल हरे मुकुंदा गोविंद हे नंद किशोर कृष्णा हा श्री यशोदतनय प्रसीद श्रीवल्लवी जीवन राधिकेशा श्री कृष्ण गोपाल हरे मुकुंदा गोविंद हे नंद किशोर कृष्णा हा श्री यशोदतनय प्रसीदा श्रीवल्लवी जीवन राधिकेशा श्री कृष्ण गोपाल हरे मुकुंदा गोविंद हे नंद किशोर कृष्णा श्री यशोद तनय प्रसीद श्रीवल्लवी जीवन राधिकेशा हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम राम राम
राम हरे हरे। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। गोवर्धन महोत्सव की जय। श्री दामोदर महोत्सव की जय। कार्तिक महोत्सव की जय। डिवाइन ग्रेस श्रीला प्रभुपाद की जय। हरे कृष्णा। ओटी माताजी हरे कृष्णा। कोणाके कसले प्रश्न म्हणजे निमगो येतो प्रयत्न करताना म्हणजे मथुरा माताजी हरे कृष्णा प्रभुजी मायक कसले सांगतास अजित आहे वय मायकाला भजन असं हे जल्लल ಕೂಡ गोवर्धन अष्टकमाचं ओके हरे कृष्णा कोणाक कसले प्रश्न असले प्रभुजीला निमगू येतं 5 लेसन सांगला त्यांनी सो इम्पॉर्टंट असं कोणाक कसले प्रश्न असल्याने निमगू येतं माया माताजी नाम म्हणलेली गोवर्धन अष्टकम आयचे विशेष दिवस सांगतो ತಂಗೆಲ್ तुम्ही पूरा यूट्यूब अन पळो नसका जलेरी लाईव्ह जेवण ऐकू येतं मायका तुम्ही रेडियस म्हणून जलेरी यू कॅन स्टार्ट। हरे कृष्णा प्रभुजी। हरे कृष्णा। श्री विश्वनाथ चक्रवर्ती विरचित गोवर्धनाष्टकम्। श्री गुरुभ्यो नमः। हरि ओम। कृष्ण प्रसादेन समस्तशैल साम्राज्यमाप्नोति न वैरिणोऽपि शक्रस्य य प्राप बलिं च साक्षात् गोवर्धनो मे दिशतामभीष्टम् स्वप्रेष्ठहस्ताम्बुजसौकुमार्य सुखानुभूतेरतिभूमिवृत्तेः महेन्द्रवज्राहतिमप्यजानन् गोवर्धनो मे दिशतामभीष्टम् यत्रैव कृष्णो वृषभानुपुत्र्या दानं गृहीतुं कलहं वितेने श्रुतिस्पृहा यत्र महत्यतश्री गोवर्धनो मे दिशतामभीष्टम् स्नात्वा सरस्वाशु समीरहस्ते यत्रैव नीपादिपरागधूलिः आलोलयन् खेलति चारु सश्री गोवर्धनो मे दिशतामभीष्टम् कस्तूरिकाभिषयितं किमत्रेत् योऽहं प्रभो स्वस्य मुहुर्वितन्वन् नैसर्गिकस्वीयशिलासुगन्धे गोवर्धनो मे दिशतामभीष्टम् वंशप्रतिध्वन्यनुसारवर्त्म विद्रक्षवो यत्र हरिं हरिण्यः यान्त्यो लभन्ते न हि विस्मितास गोवर्धनो मे दिशतामभीष्टम् यत्रैव गङ्गामनुना विराधाम् आरोह्य मध्ये तु निमग्ननौकः कृष्णो हि राधानुगलो बभौ स गोवर्धनो मे
दिशतामभीष्टम् विना भवेत् किं हरिदासवर्य पदाश्रयं भक्तिरतश्रयामि यम् एव स प्रेम निजेशयो श्री गोवर्धनो मे दिशतामभीष्टम् एतत् पठेद्यो हरिदासवर्य महानुभावाष्टकमार्द्रचेताः श्रीराधिका माधवयोपदाब्ज दास्यं स विन्देदचिरेण साक्षात् इति स्तवामृतलहरी महाग्रन्थे श्रीलविश्वनाथ चक्रवर्ती कृतं श्री गोवर्धनाष्टकं संपूर्णम्. अजर मಕ್ಕಳಲ್ಲಿ तशी सांगता श्रीकृष्णाला दयेनं सक्कड पर्वताचे रायो म्हणून घेतले आणि बद्धवैरी जावन आशिल्ले इंद्राले गौरवान्वित सन्मान घेतले गोवर्धन पर्वतू नेगेले अभिष्ट पूर्ण करो. श्रीकृष्णानं तागेले कोमल जावन आशिल्ले करकमलान गोवर्धन पर्वताक उंचेर दखून वैरी पळून धरलेले संतोष जावन त्या गोवर्धन पर्वताक इंद्रान गुड गुड मिंचान मारलेले कळयनिके तसं त्या गोवर्धन पर्वताक पर्वतू मेगेले अभिष्ट पूर्ण करो. तशीच तिनूच श्लोकांतू एक पार्श्व बॅकग्राऊंड एक दोन सेंटेन्स सांगता. कसं म्हळ्यार राधा राणी तिगे सख्या लोटू बरसाना तकोन वृंदावनाक वता आशिल्ली आणि कृष्ण तागेले गोवळ आवटू मेळनो तांकां वृंदावनाक भितर येवका जाल्यार प्रवेश शुल्क टोल दिवता म्हणून कुशालेक झगडत आशिल्ले. तशें तिनूच श्लोकांतू सांगतात की खंयची जाग्यार श्रीकृष्ण त्या वृषभानु रायाल धुवे लागी म्हळ्यार राधा राणी लागी प्रवेश शुल्क दिवका म्हणून झगडतकी आणि त्या कृष्णाले व्यक्तिमत्व कळूक वेद समेत तळमळतकी तसल त्या गोवर्धन पर्वतू मेकेले अभिष्ट पूर्ण करो. तशी मुखार सांगताची खंयची पर्वतारी थंय लागीं आशिल्ल्या तळ्यांतू ती हस्ती नाव न्हू तिगे देहारी ते सक्कळ पुष्पाचे सक्कळ ते पराग म्हळ्यार त्या पोलन सक्कळ भरलेले असते ती हस्ती चंद कोण त्या तळ्या लागी खेळत असते तसल त्या गोवर्धन पर्वतू मेगेले अभिष्ट पूर्ण करो. मुखार सांगताची गोवर्धन पर्वताचे ते सुगंध कोरंबळू ते विश्रांती घेतले कस्तुरी मृगाक तुकून येतस की थंय खेळतलो तो देव कृष्णालो की गोवर्धन पर्वताचोची प्राकृत सहज कोरंबळू तसल त्या गोवर्धन पर्वतू मेगेले अभिष्ट पूर्ण करो. मुखारची संची अंत सांगताची खंयची पर्वतारी श्रीकृष्णाले मधुर मुरलीचे स्वर ऐकत की आणि तो स्वर एक मार्गानाची ते चित्तल म्हळ्यार ते जिंके कृष्णाक सोदून वतके जाल्यार ताका तो कृष्ण खंय दिसना के ते पळोवन आश्चर्यचकित जातके तसल त्या गोवर्धन पर्वतू मेगेले अभिष्ट पूर्ण कर. 7 श्लोक. दिव्य जावन आशिल्ली ती जोडी राधा आणि कृष्ण गंगेंतू नौकायन करता असताना ती नौका बुडतके तेदना ती राधा राणी भिवन ते भव्य सुंदर जावन आशिल्ले कृष्णाल गळ्याक घट्टी धरतके. ती गंगा खंयची जाग्यार आस तसल त्या गोवर्धन पर्वतू मेगेले अभिष्ट पूर्ण करो. 8 श्लोक. कृष्णाले परमसेवक जावन आशिल्ले गोवर्धन पर्वताचे मुळाक आश्रय घेन येतले आणि भव्य जावन आशिल्ले तो रायू आणि राणी म्हळ्यार राधा आणि कृष्णाक प्रीती करन येतले ती सेवा भक्ती प्राप्त जावच्याक कशी साध्य असेल तसल त्या पर्वताचे तसल तो पर्वत मेगेले अभिष्ट पूर्ण करो. कडेक फलश्रुती म्हणून म्हणटाची स्वामी की श्रीहरीले श्रेष्ठ सेवक जावन आशिल्ले ह्या पर्वताची महिमा सांगचे हे 8 श्लोक कोण पठण करतकी तांगे हृदयांतू शुद्ध भक्ती आणि श्री राधा माधव चरणाचे प्रत्यक्ष सेवा प्राप्त जाता म्हणून
अंत कसले आमळल अंत चूक सक्षम करता हरे कृष्ण. हरे कृष्णा. मायका इतलं चंद करून सांगली की तुम्ही गोवर्धन सगळं दौड दंपून ऐकलं रे तुमगे थंय दाखवून आजही सौंड येत तशिले पक्षीचे की आमके लेखली आम्ही वृंदा तुम्ही गोवर्धन साईड ते वृंदावन जावचून ते बैसून ते सांगतेच आम्ही दौड बंद कोण ऐकलं आमको म्हणजे ते पक्षी तुमगे ऐकत असेल ते त्या गोवर्धन तिथलं चंद त्याच्या समोर मधुर आवाज ऐकत असेल पक्षीला. खूप खूप धन्यवाद. दौड दंपून ऐकलं ऐकून उभेशा म्हणे तिथलं सुमधुर जाऊन सांगणं माय माताजी तुम्ही खूप खूप धन्यवाद तुमको धन्य जलींचम आज ऐकून. हरे कृष्ण. सो आज ही कोणाक कसं प्रश्न असले निमगी येतं प्रभूजी लागी त्याने 5 पॉइंट सांगला. फर्स्ट लेसन कसं म्हणा अंडरस्टँड बिफोर गोईंग आम्ही कसं नाही करचे पशी पुढे आम काही आलोचन करून आमकां ताजे ಬಗ್ಗೆ ಗೊತ್ತसून ताजे नंतर आम्ही ते मुखारचे कार्य करू वचका म्हणून सांगला. तशी जी नॉलेज नाशी कसं नाही आम्ही करू वचनाचे म्हणून आणि कसं म्हणा आम्ही चांग केल्यार आमकां चांग मेळटा वाईट केल्यार तशी वाईट मेळटा म्हणून ताजे ಬಗ್ಗೆ आमकां प्रभूजीन सांगून दिलें. आणि मेन कसं म्हणा आमगेला अहंकार सोडका मस्त असं भरला. सो ते सोडका ते सोड कोणी सांगल्यार आमकां सोडचा कशें ना कसं म्हणा आम्ही आमगेले भितर असेल तर आम्ही करता आमकां कोणी समजसूचक जायना ते आम्ही कोणाक सांगू जाल्यार ऐकत चड जाता. सो ते आम्ही प्रयत्न करता प्रयत्न कशे करचे म्हळ्यार तेंची प्रभूजीन म्हळ्यार म्हणजे एवरी डे आम्ही चांट करताची ज्या तितले भक्तीरी ज्या तितले एकाग्रतेन ते करताच आमकां रेपुशा थोडे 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 होऊन जेवच्या पुरो म्हणून हांव लेखता. तशें आनी कसं म्हणा मेन कसं म्हणा कृष्णा भक्ती मात्र तशी तुळसी तांणी सांगून दिलें महत्व बसत ताका बरें एक पत्रम पुष्पम फलम तोयम म्हणून ते श्लोक सांग प्रभूजीने कसं नाही नाक ताका मोगान बस हें जे अर्पण केल्या पुर ताका तो स्वीकार करून घेता ताका बरे भक्ती मात्र पुरो आनी कसं नाही नाका भरलें पुरा आडंबर आमकां आमगेले घोस्कर आमी करचें. हांव मागीर केलो वस्त आमकां करता आमगे मनान खुशी चिता केल्या तो नाका म्हण बट आडंबर कोण कोणाक पळोवका तांणी पळोवका हांणी पळोवका म्हण करचें न्ही आमगेले मनान आमकां खुशी दिसता आमगे कृष्णा कशी करता आज अशी शृंगार करता हें निवेदी चडोवका हा तो चंदायर घेता खुशीर घेता त्यावेळी घेता हे वेळी घेता तो कसं नाही नाका म्हण. सो अशी सांगताची आईची कार्यक्रमात आणि कसं नाही कोणाक कसं नाही प्रश्न नाही मुगी येता. सो टाइम जल्ला बट असल्यार तुमकां क्युरियोसिटी असल्यार मुगी येता प्रभूजी लागी. हरे कृष्णा. कोणाक कसं नाही प्रश्न ना जाल्यार हांव पुराजनाल्याक रिक्वेस्ट करता पर फाई असं फाई दोन्ही दामोदर आरती विणा मल्ल्या आणि करतासाची. सो परांक दामोदर आरतीक पुराजनान मुखार येवका नांव दिवका म्हण हांव तुमगे लागी निमगून घेता. आतां सांगल्या म्हण की कसं नाही कष्ट ना प्रभूजीन म्हणा जस्ट आरती घरकड बेसूनच ते दामोदराला फोटोक जस्ट एक तुप्पा दी पोणती तेवे आनी तू तेवे मातये पोणतीन तू थोडे तूप आनी वाती बस ताके दाखयला रे आम्ही पळोवचे येता तुमगेले घरकडे तेवें सांगला एक दीपदान केल्यार कितलं पुण्य असता तू म्हूण. सो पुराजनान मुखार येवका म्हण तांगेले हांव रिक्वेस्ट करता. सो ना येवका नोव्हेंबर 8 तना कसं मुखार येयाची आरती करच्याक तांगेले नांव दिवका म्हण हांव निमगून घेता. हरे कृष्ण. प्रभुजी कसं नाही ना म्हणून जाल्यार आम्ही एंड करूयात की सेशन. येस माताजी. ओके. पांचाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिंधुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः. अनंत कोटि वैष्णव वृंद की जय. श्रील प्रभुपाद की जय. हरे कृष्ण.